आमी केदाळाय आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक बिझनेसाक जे खुद्द तांच्या पांया वयर उबे रावचे तांणी दुसऱ्यां कडेन जॉब सोदून हेच्या बदलाक तांणी दुसऱ्यांक जॉब दिवचे म्हणून केदाळाय सांगून आसता हांव. आनी हाका पुरक म्हणल्या बरी एक बारी अपुरबायेचें आनी इम्पॉर्टंट वर्कशॉप केई म्हळ्यार कॅनरा एंटरप्रेन्योर बेंगळुरू हांणी आसा केला आनी हाका सांगत दिता रचना चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी तशेंच आमचें दैजी वर्ल्ड माध्यम MCC बँक हंपन गट्टा तुमकां गोत्त आसा थंयच्या टॉप फ्लोरार हे कार्यक्रम मेयाच्या 17 तारखेर जाताना हाका एक प्रमुख भाशणकार जावन तुमकां मोटिवेट करूंक एक सक्सेसफूल एंटरप्रेन्योर आमच्या समाजांतलो मायकल डिसोजा अबुधाबीक तावन ह्याच खातीर येता. ताच्या संगता केईचे ते कितें लिडर्स आसात प्रमोद डिसोजा, लिना लोबो आनी आमचे रॉय कॅस्लिनो तशेंच MCC बँकाचो अनिल लोबो हांचे तावनी तुमकां माहिती मेळटली. स्टार्टअप आनी एंटरप्रेन्योरशिपा विशयांत एक बारी अपुरबायेचें माहिती कार्यक्रम हे केवल क्रिस्तांवच्या चल्यांक आनी चलयांक मात्र तुमी तुमच्या स्क्रीनर आसचें हे नंबर पळया हे लिफलेट पळया आनी कॉन्टॅक्ट करून तुमी रजिस्ट्रेशन इमिडिएटली करा कित्याक म्हळ्यार तें स्पेस लिमिटेड आसा. केदाळाय उडास दवरा. आमी हर एका मॅटर आमच्या लायफांत अपडेट जायचे अपग्रेड जायचे आनी अपलिफ्ट करीचे. आयच्या तरणाट्यांक म्हजें एक रिक्वेस्ट कित्याक म्हळ्यार तुमी स्टार्टअप या एंटरप्रेन्योरशिप विशयान चिंता जाल्यार असले अवकाश होगडाय नाकात